आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास. ब्राह्मण राष्ट्रोळी देवाच्या प्रतिष्ठापनेचा 24वा वर्धापन दिन सोहळा मोठ्या उत्साहात साजरा करण्यात आला. यानिमित्त विविध धार्मिक विधी, पूजा अर्चा तसंच भजन कीर्तन कार्यक्रमांचं आयोजन करण्यात आलं होतं. परिसरातील भाविकांनी मोठ्या संख्येने उपस्थित राहून सोहळ्याला भक्तिमय वातावरण लाभले. नमस्कार. आज श्री ब्राह्मण राष्ट्रोळी देवस्थानाचो हो 24वो वाडदीस. रामनवमीच्या पावन उत्सवाच्या दिसा आम्ही ह्या देवळाची स्थापना केली. या देवळाची स्थापना 2002 या वर्सा जाली. म्हापशासून 2 किलोमीटर अंतराचेर हे गिरवडे ल्हानशेच गांव आसा. या गांवान 7 वाडे आसात आणि पेरशेत गांवान हे श्री ब्राह्मण राष्ट्रोळ्याचे देवस्थान आमकां दिसता. आणि या देवस्थानान हो उत्सव जो वर्धापन दीस आसा तो 3 दीस आमी साजरो करता. पयल्या दिसा वेगवेगळी विधी असतात, यज्ञ असता. 4-5 ब्राह्मण येवन यजमानपण जे कोणाक चिट्ट्यो काडटात आणि चिट्ट्याच्या प्रमाणे जी नांवां येतात ती यजमानपणाक बसता. आणि अशे तरेन दनपार मेरेन हो विधी सोंपता. उपरांत महाप्रसाद असता. आणि महत्वाचे म्हळ्यार हांगासर ह्या गांवांच्योच बायलो सगळ्यो लागीं येवन हांगासर हो महाप्रसाद रांदतात. एटलिस्ट म्हाका दिसता 500-600च्या वयर हांगा लोक जेवन वयतात. दीसभर हो महाप्रसादाचो कार्यक्रम जो चलता. मागीर सांज वेळार दिपोत्सव. हांगा सुवासिनी ज्यो आसात, सवाशीण बायलां जी आसात ती हांगा जोडवी जळयता. भजनी कलाकार जे गांवांचेर, आमच्या गांवांत खूब अशे भजनी कलाकार आसात, ते एकठांय येवन हांगासर भजन करतात. तर हो देवाचो वाडदिवस वर्धापन दीस 3 दीस चलता. दुसरे दिसा परत मागीर सांजचे सत्यनारायण महापुजा आसता आणि बायलांची नाटकां आसता. महिला मंडळ जे आसा, श्री ब्राह्मण राष्ट्रोळी सांस्कृतिक महिला मंडळ जे आसा ती नाटकां सादर करतात. 10 वर्सां जायत येयली हांगासर महिला मंडळ जी आसा, गांवांतली बायलां, ल्हान भुरगीं, चलयो ही नाटकांत भाग घेतात आणि आयज 10 वर्सां ताका पुराय जातात. 10 वर्सां पयलीं ह्या गांवांत पुरुश मंडळी आणि स्त्री कलाकारां भायरची हाडटालीं. पुरुश मंडळी हांगासर 2-3 नाटकां करताले. पण कालांतरान तांचे कडेन जायना वा कांय जण भायर पडले. ह्या गजालीं खातीर मागीर ही परंपरा ठप्प जाली. उपरांत 4-5 वर्सांनी ही परती सुरवात जाल्या, ती आयज मेरेन चालू आसा. तर हांव तुमकां सांगतालें की दुसऱ्या दिसा सत्यनारायण पुजा आसता आनी नाटक आसता महिला मंडळाचें. तिसऱ्या दिसा आमी सत्यनारायण महापुजा करता आणि नाटक आसता. एक सांस्कृतिक कार्यक्रम आसता. गांवांतल्या लोकांचो सत्कार करता. गांवांत जी भुरगीं जांकां परिक्षेन, बोर्डाच्या परिक्षेन वा आनी कसले पुरस्कार मेळ्ळा तांकां फुडें काडपाचो हांगा प्रयत्न करता देवस्थान कमिटी. जे देवस्थान कमिटीचे अध्यक्ष आसा प्रकाश मोरजकर, मागीर जितेंद्र सावंत, असे कांय जण ह्या कमिटीन आसात. 15 सदस्य जे आसात तांच्या सहकार्यान हो जो व्हडलो उत्सव हांगासर जाता. हांगा सगळे लोक एकठांय येवन हे करतात. तर हांव सगळ्यांक विनंती करता, हो 2-3 दिसाचो कार्यक्रम आमचो असोच चालू रावतलो. ह्या गांवांतल्या तशा आसपासच्या गांवांतल्या लोकांनी हांगा येवन हो महाप्रसादाचो आणि ह्या सांस्कृतिक कार्यक्रमाचो लाभ घेवचो ही हांव सगळ्यांक कळकळीची विनंती करता. ह्या गिरवड वासियांक तुम्ही सगळीं हांगा आयिल्ली जाय, आमचो सांस्कृतिक कार्यक्रम पळयल्लो जाय आणि आमचे दैवत जे आसा, जागृत दैवत आसा, ब्राह्मण राष्ट्रोळी हे खरेंच जागृत दैवत आसा, ताचो तुम्ही आशीर्वाद घेयात ही माझी विनंती.